दिनवाशी काळजान वरत्या उल्हासान आयल्या बापा तुझ्या घरा बलिदान भेटूंक ओढा संतोषान मानाक तुझ्या रस्तारा दिनवाशी काळजान वरत्या उल्हासान आयल्या बापा तुझ्या घरा बलिदान भेटूंक ओढा संतोषान मानाक तुझ्या रस्तारा तुझ्या मंदिरांके कोटायलाय बापा देण्याशी ओला भयलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांधवपणान सौम्या आमकां जियेवच्या कापयलाय तुझ्या मंदिराके कोटायलाय बापा देण्याशी बोला बैलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांधवपणान सौम्या आमकां जियेवच्या कापयलाय भुरवो सुनवो तू बापासरो गवळी तू मोगा सोखरो राय तू रायांसो देव तू देवासो करताय मोगे रचनेसो गर्व सोनवो तू बापा आसरो गवळी तू मोगा सोखरो राय तू रायांसो देव तू देवासो करताय मोगे रचनेसो तुझ्या मंदिराके कोटायलाय बापा देण्याशी बोला बैलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांधवपणान सौम्या आमकां जियेवच्या कापयलाय तुझ्या मंदिराके कोटायलाय बापा देण्याशी बोला बैलाय सेवेच्या स्पिरितान आज आमच्या मदेगात आसा सिस्टर सुनीता दिनवाशी काळजान देवा बापाक तेज्या धार्मीक जिणेच्या 25 वर्सां खातीर अर्घ्यां दिता. सांगात आसत कुटुंबान देवा दिनदयाला सर सन्यां खातीर आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. गैता काळीज म्हजें सरस्परा होगलीक तुजी नांव तुजें वाकाणटा गावून गितां महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी. धार्मीक जिणेचो रुपयोळो उत्सव आचरुच्या वखदा ही जावन आसात भोगणां सिस्टर सुनीताची. जिविताचें देणें देवान दिल्लें तें भोव मोलादीक जिवीत मोगाचें जिवीत कुरपेचें जिवीत ससनीक बाळचें तसलें. बेतेनी शेतांत वावून धार्मीक जिणेचो रुपयोळो उत्सव आमचे सवे आचरसूचे वर्तें भाग सिस्टर सुनीताक आज फावो जाला. ह्या वर्त्या देण्या खातीर जावं देवाक अर्गां आनी स्तुती.
25 वर्सांची सादी आणि मागण्याची धार्मीक समर्पणाची जिणी तिणें सारल्या. सुखान तशें दुखान फुडें समकोन सेवेची सतानितीची मागण्याची जिणी जियोन क्रिस्ताच्या पावलांनी धैर्यान फुडें समकोन तिचें जिवीत देवाक तिणें समर्पिलां. ह्या तिच्या वर्त्या त्यागाक तिच्या भावा भयणी आनी तांच्या कुटुंबाच्या संध्या सांगाता, तिच्या सैऱ्या धैर्या सांगाता आनी बेतेनी भयणी सांगाता. आज ती प्रत्येक तरान धन्य देवाक अर्गां दिता आसतना आमी तिचे सवे मेळोवन देवाक अर्गां पाठोवया. जेजूच्या मोगाचीं किरणां भलायके रुपार तिका लाबोवन दीत. तिची फुडली जिणी देवाक मानवोंची मोगाची काणीक जावं दी. फुडल्या जिणये पयणार शांत समाधान आनी संतोश देव तिका दराड मापान फावो करून दी. मागण्याच्या स्पिरितान तिची धार्मीक जिणी आनी तिचो वावर सुफळ आनी सार्थक जावं दी म्हूण ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. सिस्टर सुनीता सिस्टर जावन 25 वर्सां जातात आनी हो संभ्रम तो जावन आसा. प्रास्तावणांत आमी तिचे विशांत आनी समर्पीत जिणये विशांत इल्लेशें आयकलें देवाक आमी अर्गां दिता. हांगासर ती तिच्या कुटुंबाची शेजारी जावं दीत, इश्टां, वाड्याची, फिरगसघरां सर्व हांगासर ह्या संतोशांत वांटो घेवंक हांगा आसांव. आनी मिसाच्या बलिदाना द्वारे आमी हो संभ्रम सुरवात करता. देवाक अर्गां दिया. पापा फ्रांसिसान थोड्या वर्सां आदीं धार्मिकांक एक पत्र बरयल्लें आनी ताचें टायटल रिजॉयस, संतोश पावा, तितलेंच अर्थ ताचें टायटल आसलें. खंय पळय धार्मीक आसात तो म्हणालो आसा संतोश, म्हळ्यार दुसरे पाद्र्याव सेक्युलर आनी तुमी लोक आसले कडेन संतोश ना म्हणून जायना. पूण खंय धार्मीक आसात तांची समर्पीत जिणी थंय आसा संतोश आनी आमी संतोश पावता. तिच्या देण्याक केल्ल्या सर्व सेवे पासत आमी देवाक अर्गां दिता. आनी मिसाचें बलिदान हो मिसाचो संभ्रम बऱ्या तरान करूंक समर्पूंक आमी 1 मिनट मौन रावन आमच्या पातकांची वळख धरून देवाच्या बोक्सांनी आमी मागया. सांगाता म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Krista,
सर्गींच्या बापा सोमेस्त भावार्थ्यांक मोगाचे संपूर्ण एक तूं आपयताय, तरी तुज्या पुताक अदीक लागशिल्लो पाटलाव करूंक तांच्या मदल्या जायत्या जाणांक तूं उपजावन आसाय. म्हत्वाच्या जिवितांत तुज्या सेवेक तुवें विसरून काडल्याय. आमची सिस्टर सुनीता आपल्या जिवितांत तुज्या राजाचो उपकार जावन हेरा मनशांक संपूर्ण मोगाचे वाटेक ओडूंक पावो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. च्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. भुरगो सामुएल एलीच्या नदरेकाल सरेस्वराची सेवा करतलो. त्या दिसांनी सरेस्वराचे उतर चडशें आयकोंक मेळनातलें आनी दर्शनां अप्रूप आसलीं. एक दीस एली आपल्या सदांचे सुवातेर न्हिदोन आसलो. ताची दिश्ट मंद जावन आसली देखून ताका कांय दिसनातलें. देवाचो दिवो आजून पालवूंक नातलो आनी देवाची सोल्ल्यापेट आसली त्या सरेस्वराच्या मंदिरांत सामुएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सरेस्वरान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसां. आनी तो एलीशी धांवलो आनी ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय. एलीन जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सरेस्वरान उलो केलो, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय. पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तवळ पर्यंत सामुएलाक सरेस्वराची वळख नासली आनी सरेस्वरान आपलें उतर ताका तेदोळ पर्यंत कळीत करूंक नासलें. सरेस्वरान परतून तिसरे फावटी सामुएलाक उलो केलो. तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय. सरेस्वर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक समजलें. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें, न्हिदोंक वच. आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सरेस्परा, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सरेस्पर येवन ताजेशी उबो रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सरेस्परा, तुजो सेवाक आयकता. देवाचें उतार हें. Serves por a causa dans din वास्तलो. ताजी वाकण स्तुती कळन आसता म्हज्या वोंटाचेर आसली. सर्वेस पोरा वरवीं म्हज्या आत्म्या वोडवेक मेळटा. हें आयकोन दुबळ्या धाकट्यांक संतोष Servis fora causa din vastolo. म्हजे सोवे मेळोवन सर्वेस पोराची गीत गाजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताजें नांव वंदिया.
सर्वेच पोराक हांव मेळोंक गेलो तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वारांतलो म्हाका ताणें निवारलो. सर्वेच पोराक हांव सदांच दिन वाचतलो. सर्वेच पोराक हांव सदांच दिन वाचतलो. सा पावलून कोलेसे घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, देवान वेंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून खाणवाळायेचे, दयाळायेचे, दिनपणाचे, मोवाळेचे आनी सस्निकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दूर सोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोक्षिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोगसाणा बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुणा प्रास चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग. मोग हें शेगूण संपूर्ण करता आनी एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाचे तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरो आसूं. खरें जाणवायेन एकामेका शिकया आनी भूतबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजान तावन देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करनेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूचे नांवीं करा. ताजे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. हालेलुया, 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 हालेलुया. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या धनिया. कित्याक सर्गीच्या राजाचे गड ल्हानांक तुवें उगडल्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू. मातेवा प्रमाणे आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू आपल्या सेसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करूं दी. आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडयता. पूण जो कोण म्हजे बसत आपलो जीव होगडयता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडोवन सगलो संवसार जडलोच म्हणया तर तातूंत ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव पाटींग घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवेत? मनशा पोत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुता सवे येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. देवाचे उतार हे. जेजू क्रिस्त तें भोव मोगाचें नांव. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, लायफ कॉन्स्टंटली ऑफर्स अस टू थिंग्स. जिवीत आमकां निरंतरी दोन संगती ओड्डयता. आनी चान्स आनी एक चॉयस, अवकाश आनी विंचोवणी. देखून आमच्या दिसपडत्या जिणेंत विंचोवणी आनी अवकाश निरंतर लाभतात. देखून सिस्टर सुनीताक तिचें शिकाप जातेस काल विसचें लग्ना बेसगी धार्मीक बेसगी म्हणून एक सवाल.
आयिल्ल्या वेळा तिने केली विसवणी आमी जनाव धार्मीक बेसाची आणि त्या देखून आज हांगासर तिच्या संगता तिच्या धार्मीक जिणेचो 25वा वर्साचो जुबले आचरण करूंक सांत दोमिंगाक समर्पीत केल्या ह्या फिरगे जयंती ह्या देव मंदिरांत आमी आसा दिनवासी काळजान अर्गां तिचे संगी आमी दिवची वासपी जावन आसा देवान तिचेर वतल्या सर आशिर्वादा खातीर मोगचनाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें सामुएलाचें आपोवणें तो देव मंदिरांत आशिल्ल्या वेळा टेंपलांत आशिल्ल्या वेळा रात्रीच्या वेळा ताका देवाचो उलो आयकता आनी तो एलिया लागीं वचून म्हणटा तुवें म्हाका आपयलें गे म्हणून अशें 3 पुटी घडलें निमान एली समजता की देवच ताका आपयता त्या देखून जबाब दी तूं उलय सम्या आयकता तुजो साकर हेंच उतार मोगचनो धार्मिकांनी तवळ तवळ उसारूंक आसचें उलय सम्या आयकता तुजो साकर प्रत्येक तरान नवें अपॉयंटमेंट करता आसतना नवी जबाबदारी दिल्ल्या वेळा नव्या जाग्याक वर्गावन जाल्ल्या वेळा आमकां येवच्या मदीक हेंच मोगचनो उलय सम्या जें कितें तूं सांगूंक आशेताय तुजो साकर आयकता जर तर पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी एक नदर गेल्यार मोइशे इस्रायल परचेक त्या इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सुटका दिवंक वावुरलेलो तो मिदियानांत आपल्या मावा जेत्रोसो बोकऱ्यांचो हिंड सरयत आसतना जलशा बळ्या लागीं ताका देव आपयता इस्रायल परचेक इजिप्तांत तावन सुटका दिवच्याक ताचे उपरांत आमी पळयता जेरेमियाक तो जल्मोवच्या आदींत आवयच्या गर्भांत आसतना देवान विसलेल्या विशयंत ताच्यात ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत आमी वाचता मोगचनो म्हजेय धार्मीक जिणेचें आपोवणें विशिश्ट जावन आसा ती एक आंबोरीची गांठ मोगचनो सांजेच्या 7 वरार हांव घरच्या मॅटांचेर बसून आशिल्लो आनी थंयसर हांव चिंतलो मुखार हांवें खालें करचें धाकटेर जावंक पयशे नात इंजिनियर जावंक साध्य ना आनी अशें आसता लोकांची सेवा करची एक बाग आनी तवळ मेळ्ळी ती घंटेचो आवाज हांवें एक दीस एक यासाक जावन गांठ मारीचे म्हणून जाल्यार हांव 10व्या क्लासींत आसलो पूण 10व्या क्लासींत जाताना दम्म ना गाट्स ना म्हणटात म्हळ्यार तशें ताजे करून PUC करता म्हण चिंतलें PUC करतेत समाघट्ट जावना देर पावना ताजे उपरांत डिग्री केली LOCS कॉलेजींत डिग्री करतास कंप्युटर शिक्षा खातीर बॉम्बे गेल्लो हांव थंयसर हांव आनी म्हजो भाव तुमी जाणात आमी जवळ्ळे म्हजें नांव एरितोर खंय गेल्या उडासा साजे तो जेरी त्या देखून आमी सांगाता थंयसर खालिना युनिवर्सिटींत बॉम्बेच्या युनिवर्सिटींत कंप्युटर एग्जाम एंट्रन्स एग्जाम बांदली एक दीस म्हणजे हातांत 2 एनवलप आयली एक युनिवर्सिटी जावन यू हॅव पास दी एंट्रन्स टेस्ट कायंडली पे 2500 फीज अँड जॉइन द कोर्स म्हणून आनी एक जावन आसा देवपणे केंद्र तावन आयिल्लें मोटवेन सांगता हांवें पयलें भेट केल्ली देवपणे केंद्राच्या दिरोगता ताणें कागाद घाल्लें म्हाका सेमिनारीक जॉइन जाता जाल्यार तुर्तकर जुलायची 10 तारीख इट वॉज ए मंथ ऑफ जून आतां हांवें खंयचें एनवलप विंचचें गी म्हणून भयणी लागीं गेलो नाका रे म्हणाले भावा लागीं गेलो आमी सांगाता जी हे रे म्हणालो जायत म्हळें हांवें दुसरें एनवलप विंचलें बसाची तिकेट घेवन गांवाक आयलो सेमिनारीक भरती जालो आनी तो सोहेरी 30 वर्सां ह्या जागी जिणी जिवन आज तुमचे मुखार आसा मोगचनो देव खेदळाक आपयता म्हणून कोत्तना माते वाक पळया आपोस्तल माते सुंका गाट्यार सुंक वसूल करूंक बसल्या कडेन जेजून आपयलें आनी हो पावलू साऊल आसलो पावल जाता आसतना दामास्काच्या वाटेर क्रिस्तांवांक द्वेश सुसो हिंसूचो तांकां बंदी करच्या खातीर गोड्यार वता आसतना थंयसर देव ताका आपयता धर्नेक शेवटयता विविध संदर्भार मोगचनो पेद्रूक आनी आंद्रेक मासली पागोवन तांची जळां सामा करता आसतना ह्या म्हज्या फाटल्यान म्हळें त्या देखून खंडी जावन आमच्या भयणीन जर तर 25 वर्सां धार्मीक जिणेन करचे नंतर तेस जेसून खरेंच ताका आपयला म्हूण खात्री जावन आसा तर मोगचनो देवाचो अनुभव जोडून तसो स्पर्श आपणावन दैवीक
स्पर्श वा अणभव आपणून लोकांक दिवचें जावन आसा मिसांव धार्मिकांचें. त्या देखून पाद्रापान सांगलें खंयसर धार्मीक आसात थंयसर संतोश आसा जे शिवाय समाधान असमाधान न्ही, बेजाराय न्ही मोगचनो. तेका तसलें एक ल्हानविकायेचें जिवीत आमी जियोंक आसा विधेयपणाचें आमच्या वडिलांक. जेजून आमकां साक्ष दिल्या सांग पावलो पिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत 2 अध्याय आपूण देंवतो तरी देवपणाच्या समाजपणाक लब्ध नासतना मनशा सारको जावन गुलामांचें रूप घेवन आमच्या मदें गात येवन बापाक कुर्साच्या मरणा पर्यंत कालतो जालो. त्या देखून देवान ताका हाती उंच उबारला आनी त्या देखून जेजूचो पाटलावदार जावन कितलो लोक ह्या संवसारांत ताचे महिमे खातीर ताका दिन बसता. दुसरें जावन आसा एक धार्मीक मेळाच्या भावंडांनी समुदायाचें जिवन जियोवचें वर तें पंथावानाचें एकाच कुटुंबाचे सांदे सांगात जियोंक कश्टांच्या ह्या संदर्भार विविध कुटुंबांत हांव आयिल्ल्या धार्मिकांक सांगात एका पाक्या पंथा जियोवचें तितलें सलीस न्ही तरी पूण साथ देता आसा. तिसरें जावन आसा मोगचनो दिसपडतें पाटलावदार जावचें. त्या देखून आयच्या सुवार्थेंत जेजून सांगिल्लीं उतरां म्हजो पाटलावदार जावंक तूं कशी व्हरताय तुकाच तूं त्याग कर, तुजो कुरी सुकोवन घे, दिसपडतो म्हजो पाटलाव करूं म्हणून. असले जिविताक खांद मारलेली आमची भयण आज खंडीत जावन त्या दिशेन समकल्या. तिका आदार जाल्ले 3 Ds आसात. तिच्या धार्मीक जिणेन तिका आदार जाल्ले 3 Ds. फर्स्ट जावन आसा डिवोशन टुवर्ड्स द कॉल, मागण्या मारिफात तिचें आपोवणें तिणें वर्जीत केलां. दुसरें जावन आसा डेडिकेशन, समर्पण. त्या देखून समर्पणाचें ते जिवीत ती जियेल्या. तिसरें जावन आसा डिटर्मिनेशन, दृढता. म्हाका एक धार्मीक जिणेक देवान आपयलां देखून हांसून हांव मुंदारून वेतां. त्या देखून मोगाच्या सिस्टर डेडिकेशन, डिटर्मिनेशन, डिवोशन हॅज मेड यू पॉसिबल टू फॉलो जीसस इन हिज ओन वेज. त्या देखून टच्ड बाय जीसस, वॉकिंग इन हिज वेज हें चिंताप आमी सदांच धार्मिकांनी मोतीन दवरचें. जेजूचो स्पर्श नासतना आमी लोकांक जेजूक दिवंक साध्य ना. त्या देखून APJ अब्दुल कलाम हाणें आपल्या युवजनांक आनी भुरग्यांक दिलो संदेश जावन आसा इन ऑर्डर टू शायन लायक सन यू नीड टू बर्न लायक सन. सुर्या बरी परजळीत जायचे तर सुर्या बरी आमी आमकांच उलपोंक सोडी जाय. असलें जिवीत जावन आसा धार्मिकांचें मोगाचें. त्या देखून आज जर तर ही आमची भयण 25 वर्सांच्या जिणे खातीर अर्गां दिवंक धैर्य घेता तर आमी समेस्तान तिच्या खातीर मागच्या खातीर हांगा आसा. आमी आमच्या बेसान थीर रावया. प्रस्तुत समाज, प्रस्तुत संवसार सांगात जियोंक न्ही, एकल्या जियोंक आपोवणें दिता. कुटुंबा जिवीत न्ही, म्हाका स्वार्थी जिवीत जियोंक आपोवणें दिता. ह्या संदर्भार आमी क्रिस्तांवां जेजूचे पाटलावदार जावन आशिल्लीं आमकांच आमी त्याग करया. आमच्या दिसपडत्या जिणेचो कुरी सुकोवन घेया आनी जेजूचो पाटलाव करया. तसो जेजू क्रिस्त पवित्र एवकारिस्तान दिसपडतें आमकां भेटचो आमचो आदार जावं दी आनी पवित्र एवकारिस्त जावं दी आमचे धार्मीक जिणेचे हातेर. आनी ह्या दिशेन आमच्या भयणीक तसो जेजू क्रिस्त पवित्र एवकारिस्तांतलो घटाय दिवन दी म्हूण खालतेपणी आमी मागया. देवाचें उतार आमी आयकलें आनी देवाच्या उतरांचेर आनी आमच्या आपोण्याचेर धार्मीक जिविताचेर इल्लो नियाळ आमी केलो. भावार्थांच्या मागण्याचो वेळ हो आमी जावन आसा. भावार्थी आनी आमची थोडी मागणी आतां देवा बापा मुखार आमी दवरया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेचे सर मोणयारांनी आनी धार्मिकांनी आपले देवापणे वळखून जेजू क्रिस्ताच्या देखीन प्रेरीत जावन दैवीक उतर परगटूंक आनी क्रिस्ती परजेक आपली मोगाळ सेवा उदार मनान दिवच्याक पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी जाणवायेन बोर म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आमच्या देशांत सर्वांक माया मोगान जिवंक आदार दिशें आनी शांती समाधानाचे राज बांदून हाडूंक निस्वार्थपणी वावरूंक तूं प्रेरीत कर म्हूण मागता. आपल्या समर्पित जिणयेंत 25 वर्सां देवाच्या मोगान
आनी पेल्याच्या सेवेन पेल्याच्या सेवेन फळादीकपणी जिवन आयच्या दिसा रुप्योत्सव आचरण करच्या भयण सुनीता खातीर आमी मागता आनी तुका अर्गां पटयता. तिच्या फुडल्या जिवितांत तुजो लागशिल्लो सांगात दिवन तिका अत्म्याच्या बऱ्या भलायकेन तिका सांबाळ म्हूण मागता. जेजूच्या हे मागणे करता तुका. काकुलदार बापा, आमच्या देवादीन जाल्ल्या माय बाप आनी दाटोक सस्नाचें सूख दी. तांच्या मुखांतर आमच्या कुटुंबाचेर तुज्या विस्तार आशिर्वादान बरी भलायकी, मोतीचें समाधान आनी सर्व आमच्या वावरान यशस्वी आमकां लाभय म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. सर्गीच्या बापा, मागता हांव तुजी बेसवा आमच्या विगार बापांक आनी आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन पयस वा लागीं थावन हांगासर येवन मागलेल्या सर्वांक तुज्या बेसावांनी बरो उतरांनी आनी करण्यांनी भावार्थाची साक्षी जावन निस्वार्थी सेवेद्वारी जिवांत क्रिस्ताक परगटची उत्तम हातेरां आमकां कर म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. सर्गीच्या बापा, ही जावन आसात आज आमची मागणी संवसाराच्या गरजां पासत, इगर्ज मातेच्या गरजां पासत, धार्मिकाच्या गरजां पासत, आमच्या कुटुंबाच्या गरजां पासत, मरण पावल्यांत कुटुंबांत तांकां शासनाचो विशय मेळच्या पासत आनी प्रत्येक जावन आज आमी संतोश पावतना मागता आमी आमचे सिस्टर सुनीता तिच्या गरजा पासत आमची मागणी आयक आनी आमकां सर्वांक तें समर्पीत संतोश भरीत जिवीत जियोंक तुजी कृपा आनी आदार दी म्हूण मागता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो मुजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. प्रितीच्या बापा
वो दिन वसनेचो यज्ञ दयाळपणी मांडून घे. त्यागी जिवितान तुझ्या पुताचो फाटलाव करूंक संतोषान मुखार सरतात तांकां भावपणी एकामेकाच्या एकवटान जियोंक आनी देवाच्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय भोगोंक फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका वाकणूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजून भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाकणता. आपल्या आरांबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवें आनी साश्टें कराराचें हें रगात. पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटोया. जेजू तुझे वरण आमी
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रागा सेवतल्या आमाचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वराक प्रथमेचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. लियाव आमच्या बगेन बापा, जरडा इसाक लोबो आमच्या गोळे बापा आनी सगळे ह्या सखे वर्गा बराबर तिका प्रतिमुगान वाडय. सरेस्परा सिस्टर सोनिताच्या कुटुंबां देवा दिन जाल्या सरसन्यांची काकूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेलें. जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ते मरण पावल्यान तशेंच ताच्या बराबर ते पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेले समेस्तांक तुजें परसळीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती सांजू तुजो पती बगेन दर्द आनी सर काल तुका मानवल्यान तो सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखान आमकां वांटो दी. तुजे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्तां तुज्या पता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन मनोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत ती सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना. तुज्या सवत्रांनी म्हाका भलायकी मेळटली. पान संको 140 आणि 147.
भोव मोगाळ बापा, तुजे कुशेप्रमाणे तुजे साखरेंत शेवट पर्यंत स्थिर रावून संवसाराक साक्षी दिवंक आमी घेतलेल्या ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं आमकां घटाय मेळ्ळो आनी केदींच सरणांत तसल्या बऱ्या वस्तू खातीर मिनतीन वावरूंक आमची उर्बा वाडो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वसोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पांच संको 225 225. Hope be my anthem, Lord, when the world has fallen quiet, you stand beside me. Give me a song